पळय जे टॅक्सीवाले उलयला पळय ते हांव तुका सांगता, आमचे पेडणेचे टॅक्सीवाले तितून कोण नासले उलोवपाक. ओके, ते भायले कोण उलयला पळय, भायल्यान तेंचे आनी पेडणेचे हितून इंटरफियरन्स जावचें ना. लोकल टॅक्सीकारांचो एकवट आसा अशें काल म्हापसा जाल्ल्या टॅक्सीकारांच्या मिटिंगे वेळार दिसून आयिल्लें. मात खरोच तांचो एकवट आसा काय ना हाचेर आतां प्रश्न तयार जावंक लागल्या. कालच्या मिटिंगेचेर उलयतना पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर म्हणटात, पेडणेचे टॅक्सीकार हातूंत भागीदार नाशिल्ले. तांकां केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी आश्वासन दिलां की तांकां ग्रीन कार्ड दितले, तशेंच टोल भरपाच्या बदला कांय बेनिफिट्स मेळटले, जाचेर पेडणेच्या टॅक्सीकारांनी मान्यताय दिल्ली अशेंय आमदारान सांगलें. मुद्दो टोलाचो नाशिल्लोच, तो गोवा मायल्साचो आशिल्लो. बाकीच्या टॅक्सीकारांनी बेश्टे हातून मदीं पडचें न्हय अशी ताकीद तांणी दिल्या. तशेंच पेडणेचे टॅक्सीकार येवन सीएमाक मेळटले आनी तांची माफी मागून आमी कालच्या घटनेन वांटेकार नाशिल्ल्याचें स्पश्टीकरण दितलें अशें तांणी मिडियाक सांगलें. गोवा मायल्स वर्सीस टॅक्सी ऑपरेटर्स आशिल्ले ते आतां टॅक्सी ऑपरेटर्स वर्सीस टॅक्सी ऑपरेटर्स जातले काय कितें असो प्रश्न ह्या घटने उपरांत लोकांक पडला. पळय जे टॅक्सीवाले उलयला पळय ते हांव तुका सांगता, आमचे पेडणेचे टॅक्सीवाले तितून कोण नासले उलोवपाक. ओके, ते भायले कोण उलयला पळय, भायल्यान तेंचे आनी पेडणेचे हितून इंटरफियरन्स जावचें ना तुमकां सांगता. जे पळय तो विशय आहा पळय, तो टोलाचो विशय नासलो, ते गोवा मायल्साचो विशय आहलो. तोच गोवा मायल्साचो विशय घेवन तेंच्यांनी वयचो. जे पळय आयज ते उलयला टोलाचे, ऑलरेडी नितीन गडकरी कडेन आमचो डायनॅमिक CM हो आमची बरी कामां करून दिता आनी तेणी ऑलरेडी ताका प्रॉमिसूय केल्ले आसा. जे पळय कितें आहा, जे लोकल लोकांक पळय बेनिफीट जातले ते बेनिफीट ताका दितलो म्हणून तेणी ऑलरेडी सांगलेलें आहा. जे पळय खंयसर तेचे हितून तरी ग्रीन कार्ड करून जे आमचे लोकल लोक आहा हे सरावंडींग तांकां ते ग्रीन कार्ड करून दितले म्हणून सांगलेलें आहा. ऑलरेडी हे उलयल्ले आसा, पण तांकां कांय खबर ना. जे पळय काल उलयल्या पळय ते रॉंग उलयले कळ्ळें. हितून आमचे कोण टॅक्सीवाले ते भाव आमचे कोणूच येना. म्हणजे जे पळय आयज उलयले येयल्ले ते म्हाजे कडेन, तेंच्यांनी सांगलें सॉरी आमी तेतून ना, आमी कोणूच उलोवंक ना हे बद्दल. आनी आयजूय तांकां सांगलां येयात आनी CMाक कितें आहा तें तुमी सॉरी म्हणात, कित्याक CMाकूय हे कळ्ळें कितें आमचे हे टॅक्सीवाले उलयले, पण आमचे टॅक्सीवाले एकलोय उलोवंक ना. ताका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, जे पळय कितें आहा पळय ब्रिजाचे टोलाचे, ते टोलाचे भायल्यांनी उलोवचें न्हू, नाकाल्ले विशय काडचे न्हू खंयसरूय. ओके, ताका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, जे पळय आमचे टॅक्सीवाले आहा तांकां कळलेलें आहा, जे पळय तांकां फुडें फ्युचराक हे त्रास जावंक दिवचे न्हू. कित्याक जे पळय फुडें आतां कामां करून दितलो CM पळय ते फुडें ताका कामां करून दिवपाक ताका क्लियरिटी दिवप. पण तुमचे टॅक्सीकार रेडी आहा टोल भरपाक सर? टोल भरपाक न्हू, तांकां कितें तरी बेनिफीट मेळटले त्या बद्दल. म्हणजे कितें तांकां सगळे टोलाक पयशे भरची गरज ना. ताका मंथली अमकेच कितें अमावंट आसतलो तो तेंच्यांनी भरपाचो आनी ताका ग्रीन कार्ड मेळटलें. आनी ते सगळे एग्री जाले. ऑलरेडी नितीन गडकरीन अनाउन्सूय केल्लें आनी तेन्ना उलयल्लोय बी आमचे जे लोकल लोक आहा तांकां बेनिफीट हे मेळटले. लोकल आमचे लोकल सरावंड हो जो ग्रुप म्हणटा ट्रान्सपोर्ट डिमांडाचेर हे जालें पूण डिस्कशन तुमी काल टॅक्सीचेर जावं हेचेर कांयच उलोवंक ना. काल उलोवंक ना कित्याक हांव ऑलरेडी पयलीं उलयल्लो न्हू, तेजो म्हाका आन्सर येवंक ना म्हणून हांव काल उलोवंक ना. टॅक्सीकार म्हणून आयिल्लो आयचो विशय जो आसलो पळय, आयचो विशय आसले मुद्दे आसले दोन. एक आसले ते गोवा मायल्स अपोज करपाक, माविनाक रिप्लाय करपाक, आनी दुसरी गजाल आसली म्हणटा ती मोपाचें कितें करप्शन चालू आसा त्याचेर आवाज उठोवपाक. ह्या गजालीचेर आयज सगळे गोंयभर टॅक्सीकार नॉर्थ ते सावथ हांगासर जमा जाले की एक शॉर्ट नोटान हे टॅक्सीकार जमा जाले. कित्याक प्रत्येकान भाडी घेतलेली आसता, सो थोडे जाण येवपाक पावना, तर शॉर्ट नोटिसान हे आयले. सो टॉपीक इतलोच आसलो की आमी फाटल्या दिसांनी तुमी पळयला की गोवा मायल्स जे आसा पळय लास्ट 6 वर्सां जाल्यार आमी झगडटा, आमी कोर्टानूय गेले पण आमकां न्याय तो मेळोंक ना. बट जेन्ना जेन्ना हो टॉपीक विधानसभेन आयलो, जेन्ना आमकां ऑपोजिशनाक काडून भायर उडयले गेले, पूण विशय खंय तरी डायवर्ट केले. आयज माविन गुदिनो जो स्टेटमेंट आमच्या टॅक्सीकाराचेर करता, वायट उलयता, तो माफिया म्हणून आनी कितें कोण ताका हे करता, माती गोबर उलयता, बट ताका एक्चुअली म्हाका कावंटर करपाक नाकात. कित्याक ताका लज ना. ताका जर लज आसली न्हू आयज जाल्यार हे 5 वर्सांक तो आमचो विशय सोडटलो आसलो. हांवें कितलेच फावट ऑनरेबल CMा कडेन मागलेले, हो कॅपेबल ना एज अ ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर म्हणून, ताका काडून उडोवचो म्हणून. पण आयज पर्यंत CMान ती दखल घेतलेली ना. पण आयजूय ह्या प्रेस माध्यमांच्यान सगळ्या टॅक्सीवाल्याच्या माध्यमांच्यान हांव CMाक आनी एकदा रिक्वेस्ट करता
तो ह्या पोस्टार कॅपेबल ना ताका काडून उडोवचो आनी ह्यान फुडें जे इलेक्शन जाता पळय तेणी बसचो न्हू तेजे कडेन जर प्रॉब्लेम सॉल्व जायना जाल्यार ही म्हाजी सीएमा कडेन रिक्वेस्ट आसा. दुसरी गोश्ट जी आसा पळय दुसरी गोश्ट आसा ती आमची मोपाची. मोपा तुमी पळयला जेन्ना पिकअपाक वयता तेन्ना 200 रुपया थंयसर चार्ज केले वता. ह्यान पयलीं असोच हे जाल्लो विशय जाल्लो की आमच्या हांगा सावथाक दाबोलीम 50 रुपया घेताले म्हणून हांवें आनी आमच्या टॅक्सीकारान थंय आवाज उठयल्लो. पण जेन्ना थंय आवाज उठयलो गेलो तेन्ना तेज्या मनशांक जे तेजे टॅक्सीकार आसा तेणी दामले गेले थंयसर तो विशय वाडूंक गेला कित्याक तेन्ना फिल्म फेस्टिवलाचो विशय आसलो. पण ह्या फिल्म फेस्टिवलाच्या विशया खातीर आमी ते हे घेवंक ना. पण हांगासर इशू कसो जाला इशू एकूच जाला की हांगा टॅक्सीकाराच्या भवितव्याचो प्रश्न आसा. भवितव्याचो म्हणल्यार कशें की पोट जे आसा पळय तशें ते भवितव्याचो एक प्रश्न जाल्लो आसा. हांव तशेंच ह्या प्रेस माध्यमांच्यान एक रेंट कार आमचे भाव आसा तांचे कडेन एकूच मागता जरी जर तुमचे कडेन जाता जाल्यार आमच्या मोपाच्या जावं दाबोलींच्या टॅक्सीकाराक बिझनस दियात. कित्याक म्हणटा इतल्याच गजालीक तुमी आयज तुमच्यो गाडयो व्हरता थंय दिता 500 रुपया घेता पिकअप ड्रॉपाक. ते 500 रुपया घेयन आसतना जे आमचो गोंयकार टॅक्सीवालो आसा ताका तो बिझनस दिवं दी. तांकां हाडून हॉटेलांत सोडूं दी. हॉटेलांत तुमी तेंचो बिझनस करात हे तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता. लास्ट इयर हांव प्रेसिडेंटा कडेन रेंट काराचें उलयलो. तेणी आमकां आश्वासन दिलें की तो आपूण सांगतलो आनी करतलो म्हणून. हांव त्या विश्वासाचेर तेंचे कडेन ह्या प्रेस माध्यमांच्यान मागता. तशेंच जो टोलाचो इशू आसा न्हू टोलाक फाल्यां सकाळी टोल भरचो पडलो आमकां जाल्यार हांवें रिक्वेस्ट केला टोल करचो न्हू म्हण टॅक्सीकारांक आनी टोल केलो जाल्यार ह्या सगळ्या भावांचे हांवें एक उतार घेतला. जेन्ना टोल केलो म्हणटकूच गेस्टांक व्हरतले आनी टोला कडेन सोडटले. मागीर गेस्टांक चलून वचूं दी जावं धांवून वचूं दी जावं तेंच्या जीएमआराक घालूं दी कोणाक कितें करता ते. तो आमचो विशय ना. आमचो विशय आसा की आमी त्या टोलाक आमी बळी पडचे ना आनी आमी त्या टोलाक रुपया दिवचे ना. कित्याक टॅक्सीकार जेन्ना 1 रुपया चड सांगता तेन्ना हो मावीन गुदिनूच सांगतात हे माफिया म्हणून. आनी जेन्ना हे जीएमआर लुटता तेन्ना कोण माफिया ते माविनाकूय कळना आनी ऑनरेबल सीएमाकूय कळना. पण रिक्वेस्ट करता सगळे टॅक्सीकारा कडेन हांगा जे येवंक ना तांचे कडेन रिक्वेस्ट करता की एकजुटान ह्या लढ्याक आमी साथ दिवया आनी हे लढ्याक फुडें वचून आमी साथ दिवन आमी फुडें चलया. हांव निशेध करता ह्या गोव्हर्मेंटाचो. हांव निशेध करता ह्या मावीन गुदिनेचो. हांव निशेध करता ह्या जीएमआराचो. जी आमी मिडिया ब्रिफींग करपाक आनी युनिटी दाखोवपाक आयज प्रेस घेतलेली जे मोहीन गुदिनेचे पळय स्टेटमेंट आसलो तो कंडेम करपाक आमच्या भावांनी हें सगळें सांगलेलें आहा. आनी दुसरी गजाल आसली जीएमआराची जी दादागिरी चल्ला जीएमआर हो एग्रिगेटराक प्रमोट करपाक लागून ते आमची कसली फीज जावं फायन टोल सगळे करतात. सो आमी ताका ओपोज करतले. सपोज टोल जायत जाल्यार आमच्या भावान सांगला तर टोल जाल्यार आमी ताका स्ट्रीक ओपोज करतले. आमी गाडी व्हरून टोलाचेर लायतले. आनी जे आयज कशें आयज एसेंब्लीन टॅक्सीचेर उलोवप ट्रान्सपोर्टाचेर उलोवप आसतलें. सो आयज मिटींग घेवपाचें कारण मेन की एसेंब्लीन आयज 40 आमदार आहा आनी 40 आमदारांनी आयज खंय तरी टॅक्सीकारांचे जो नीज गोंयकारांच्या हातीन धंदो उरला तांकां सपोर्ट करपाचो आनी आमचो इशू रिजॉल्व करपाचो. सीएमान सांगला तसो आमचो इशू कसलोच रिजॉल्व जावंक ना. आमचो मेन इशू आहा तो एप बेस्ड टॅक्सी जी गोंयान फिजिबल ना. आमी इतके वर्स बोबो मारता तो आमकां नाका. दुसरी गजाल ती जीएमआराची दादागिरी चल्ल्या ती जीएमआर बंद करपाची. फायन टोल बी कितें ते काडपाचे गजाल्ले. फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्स आमच्या टॅक्सीकारांक की युनायट करून तुमी आयज येयल्यात आनी व्हेरी थँक्यू फॉर मिडिया. कित्याक हे मिडियाच्या घुस्तार आमी 6 वर्सां झगडटा आनी तुमी आमच्यो खुबश्यो गोश्टी हायलायट केल्या. तुमी आमकां सपोर्ट केला म्हणून आयज खंय तरी थोडी शीतकडी उरल्या पळय जेयता भुरग्या टॅक्सीकार ते तुमच्या घुस्तार जेयता. सो थँक्यू व्हेरी मच आनी थँक्यू ऑल द टॅक्सीकार्स. हो आमचो लढाई आहा ही आमच्या पोटाक लागून ह्यो आमच्या अस्तित्वाक लागून हो जो आमचो धंदो जो आमी 70सांच्यान चालू केल्लो जेन्ना टुरिस्ट येवंक लागलेले वी आर द मेन स्टेक होल्डर आनी हो धंदो आमच्या भुरग्यांच्या आमच्या फुडल्या पिढीच्या हातीन उरोवंक जाय म्हणून आयुश्यभर झगडटले. थँक्यू.